please. Why, bro? What happened? Any problem? काणका म्हापसा वाठारांत एका फॉरेनरान घालो धुमाकूळ. पुराय नग्न स्थितीन रस्त्यार भोवून रातच्या वेळार लोकांची न्हीद उडयली. माहिती मेळिल्ले प्रमाण हो फॉरेनर नग्न स्थितीनूच स्कूटर घेवन आयलो आणि ती एका जाग्यार पार्क करून चलत मुखार गेलो. ह्या वेळार जी शॉपां रस्त्या सायडीन आशिल्ली तांच्या मेळटा त्या सामानाची ताणेन तोडफोड केली. एका हॉटेलाच्या कंपाऊंडा वयल्यो पेटिल्ल्यो लायटी ताणेन तोडून काडल्यो अशी माहिती स्थायीक लोक दितात. ताका लोकांनी आडावपाक प्रयत्न केले, मात ताची स्थिती पळयल्यार कोणाक ताच्या लागीं वचपाचें धाडस जालें ना. खंय तरी हो मनीस नशेन आसूं येता असो दुबाव स्थायीक लोकांनी उक्तायला. सदर घटनेबद्दल म्हापसा पुलिसांक कळटाच तांणी ताबडतोब त्या मनशाक ताब्यात घेतले. हो फॉरेनर कोण आशिल्लो आनी कित्याक ताणें असो धुमाकूळ घालो हें पोलीस तपासा उपरांतूच समजतलें. नमस्कार. आम्ही आसा सध्या काणक्या मिल्टन मार्केट सर्कला कडसून पर्रा रोड ह्या रस्त्याचेर आतां आमकां अशें कळलं की एक फॉरेनर जो आसा हो पर्राच्या रस्त्यांतल्यान चलत काणक्या मिल्टन मार्केट सर्कला कडेन येयलो आनी तो फॉरेनर जो आसलो हो पूर्ण नंग अवस्थेन आसलो. आंगाचेर ताचे कांयच कपडे नासले, फूल उक्तो आसलो खंय तो. आनी तो पर्रा ह्या रस्त्या वयल्यान चलत हांगासर फुडें येयलो आनी जितले ताका हांगासर कितें रस्त्याच्या कुशीक शॉपां दिसतालीं, शॉपांचें जें सामान दिसतालें ताका, सगळे ते सायनबोर्ड्स कितें दिसताले ते सगळे तो फोडीत हांगासर येयलेलो आसा. हांगासर जो सायनबोर्ड आसलो ताचो एक ग्लास आसलो, तो ग्लास ताणें पूर्णपणे फोडलेलो आसा. तेजे फुडें आमकां कळलं की जे टायल्साचे शॉप आसता, म्हणजे टायल्स बीन विक्री करतात, तेचें सामान ताणें सगळें फोडलां. त्याच प्रमाणे फुडें जर तुमी पळयत जाल्यार जो पर्रा रस्त्या कडेन आनी एक शॉप आसा जे टायल्साचें सामान मेळटा, बाथरुमाचे वॉश बेसन वगैरे सगळें मेळटा हांगासर. तेजे काही सामान जे डिस्प्ले केल्ले आसले ते डिस्प्ले केल्ले सामान ताणें फोडलां हांगासर. पावणे 11 म्हटल्यार एक हांगा फॉरेनर येयलो, ते सायडीन चलत येयलो आनी आमचे हांगा बोर्ड चालू आसले, लायटी चालू आसले आनी तशेंच तेणी फोडले रस्त्यार उडयले, कितें केलें आनी आमी येता म्हणून असो पळलो. जवळ आमचे 10-15 हजार लुकसाण केलें हेणी अंदाज. कोण तो फॉरेनर कितें कळलो? काय अंदाज ना, म्हाका दिसता तो मे बी ड्रग्साचे आनी ड्रग्स नशेन आहा तो, ताका कांय खबरूच ना. खंयसून येयलो चलो तो? असो ती सायडीचो पर्रा आसून चलत जालो पर्रेच्यान काणक्या मेरेन येयलो आनी कितें नंग अवस्थेन आसलो खंय फूल? आंगाचेर कांयच कपडे नासले. ओके. मागीर तो सगळे मेळटा ते कितें? मेळटा ते ग्लास लायटी चालू आसतना त्यो ओडून फोडल्यो, चालू आसतना सगळेच भंय ना, काय ना, काय अंदाजूच नासलो तो, काय अंदाजूच ना. म्हणजे सारको कांयच खबर ना ताका? कांयच खबर ना एका. हेच्या पयलीं ताका केन्ना पळयलेलो फॉरेनर ह्या वाटेन? काय ना काय आयजूच दिसला हो? आयजूच दिसला तो. आयजूच दिसला. तुमी कितें केलें मागीर? आमी येता म्हणून असो मागीर तो रस्तो क्रॉस केलो आनी ती सायडीक गेलो. ओके. हय, खंयच्या सायडीक? एक रस्तो क्रॉस केलो आनी रायट लेफ्ट सायड गेलो. पयलीं असो येयलो तो. आमी तापले हेजे आमी फोडटा कित्याक तो म्हटल्यार पळोव ते कितें जाणा मरे, ती मटन सेंटर आहा न्हू, थंयसून ते आपले टायल्स वाले शॉप आहा, थंयसून ते वॉश पसून फोडले, टायल फोडले आनी कितें आजूबाजू कितें आहा ते मेळटा ती फोडपाक लागलो. म्हणजे तो ध्यान हितूच ना की अनकॉन्शियस आहा, तो नशेन आहा, ताका खबरूच ना कितें फोडटा आनी कितें ते फोडीत येयलो. आनी एक तर तेज्या आंगार कपडे ना आनी लोकूय ताका तेज्या फुड्यान वळपाक भियाता, कित्याक तो सारको पळोवपाकूच डेंजर दिसता. बॉडी तेजी सारकी यंग आहा तो. आनी करता करता आमच्या रेस्टॉरंटा पयला हॉटेला कडेन पावलो म्हाज्या. आनी हांगा रेस्टॉरंट आमच्या भायर कंपाऊंड आहा, तेजे ग्लास चालू आहा वयल्यान लायटी चालू आसतना तो ओडून फोडूंक लागलो. 4-5 फोडले सगळे जमनीक आसता, व्हडले सगळे लोक जमले तरी आसतना तो भियाना.
मागीर लास्ट हांव धांवलो उपरांत मागीर क्रॉस जालो आनी मागीर फुडें गेलो फुडलीं शॉपांची तेंची लुकसाण गेली. मागीर पुलिशेक आपयले. मागीर पुलीस येयले, पुलिसान ताका धरलो व्हेलो, पुलिसांनी बरें काम केलें. पूण सध्या तो हांवें आयकला की स्टेशनार आहा. पुलीस स्टेशनार आहा. आहा. ओके. हे सगळे तुमचे फोडीत गेलो तर तो. हय, पुलीस केला. ओके. टोटल कितल्यांक घडलेले? नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव येयलो आसा. सध्या आमी पावले आसा काणक्या जे मिल्टन मार्केट सर्कल आसा त्या सर्कला कडेन सध्या आमी हांगासर आसा. हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे आतां थोडोच वेळ जालो आमकां एक खबर कळ्ळी ती म्हणजे 11 ते 11:15च्या सुमाराक एक कोण तरी फॉरेनर ह्या रस्त्या वयल्यान खंय फुटपाथी वयल्यान चलताना आनी पूर्ण तो नंग अवस्थेन आसलो अशें आमकां सध्या इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली आसा. तो जे हांगासर जे मटन शॉप आसा त्या मटन शॉपा वयल्यान तो फुटपाथी वयल्यान नंग अवस्थेन चलत ह्या फुटपाथी वयल्यान हांगासर येयलो आनी जितले रस्त्याचेर कुशीक ताका सायन बोर्ड वगैरे दिसताले, जे बाकीची जी शॉपां आसा शॉपाचे बोर्ड दिसताले, हांगासर लायटी दिसतालो, ते सगळे तो फोडीत हांगासर येयलेलो आसा. इतले हांगासर प्रकरण वेगळें जालें की तो फॉरनर जो आसलो हो पूर्ण नंग अवस्थेन आसलो, त्याच्या आंगाचेर कांयच कपडे नासले. ही गजाल जेन्ना हांगासरल्या लोकांक कळली, जे शॉपकार ओनर आसा पळय तांकां कळली की तेंचे जे बोर्ड वगैरे आसा ते हांगासर तो सगळे फोडून उडयता. म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार हांगासर आतां एक रेस्टॉरंटाचो बोर्ड आसा. हांगासर जे कंपाउंडाक जे लायटी घातलेल्यो आसा त्यो सुद्दां तेणें सगळ्यो फोडून उडयलेल्यो आसा. फुडें जर तुमी वचत जाल्यार थंयसर एक जे टायल्साचे वस्तू आसा पळय त्यो ताणें फोडून उडयल्या, ग्लास सगळे फोडून उडयल्या. अशें तो फोडीत हांगासरल्यान येयलो. ही गजाल जेन्ना लोकांक कळली, लोकलांनी ताका आडोवपाचो प्रयत्न केलो पूण तो टोटल आउट ऑफ कंट्रोल आसलो. तो चलत वयतालो, कोणाचें आयकनासलो. मागीर तेंच्यांनी म्हापसा पुलिशेक कळयलें. म्हापसा पुलीस हांगासर घटनास्थळी येयले आनी ताका सद्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर सद्या व्हेल्लो आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते हांगासरले जे शॉपकार आसा, जे ओनर आसात कोण पळय तेंच्या कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूं की हो फॉरनर कोण, खंयसून चलोन येयलो. पूण इतलें आमकां कळ्ळें की हो पूर्ण नंग अवस्थेन आसलो, तेच्या आंगाचेर कांयच कपडे नासले आनी तो सगळे जी फुटपाथ आसा त्या फुटपाथीर जितले सायनबोर्ड आसा, जे लायटी आसा, शॉपकारांचें जे सामान कितें आसा पळय सगळें फोडीत तो गेलो अशें सद्या आमकां कळलेलें आसा. जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां ह्या फॉरनरा बद्दल मेळत रावतली, तितली इन्फॉर्मेशन आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, काणकेच्यान.